So be it sundar, phula paso, vichi swadik, polang khatir, bapa tukha, argandithao, tucha mokak, kayon kortao, Baba ce puta ce ani povitra ot mia ce navi, am cea so mia Jesu Christa ci curpa, deva so moga ani povit ot mia so equort, tum ce so ve a su. Mogar babani noi e povitri tin faute por invart geun ce catir, am ce impat ca urcun geu ia. Au pat ci sot pot vedara deva ca ni tum ca babani noi mo so cunia un sarun santa, मनन चिंतन आणि तोंडानुसारून वाईटा धरून आणि बरे सोडून आम्ही साईती पातकां केल्यान ओमसो अपराध ओमसो अपराध ओमसो गोबड अपराध या पासत भाग्यवन सदना संकवान मारिये सगळ्या देवदूतांक आणि भक्तांक आणि तुमका बावडीनो मुझे खातीर आमच्या सर्वेस परा देवाला ही विनंती करात म्हणून प्रार्थून मागता सर्वोत्पेदार देव आमची काकूत करू आणि आमची पातकां बघसून आमकां सासनाच्या जिवितांत पावूं सोम्या का खूत कोर मगर बापा तुम ही पसंद पाव करता है आत्मिक ओकत अधिक अंका लाभ चार खोतखोती तंत्र कानी ये पवित्र तीसो आम्मी फोल काड़सो मन तुझी खोशी तो आमची कालसा तुझा पवित्र आत्म्यान चोड़ आनी चोड़ बोर आनी उर्बेवन कर आमच्या सोम्या तुझा बुधा जेसू क्रिस्ता उदेशी तो तुझे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आणि रासोड चलोयता सासनाच्या सासनान दानियल प्रवाद्याच्या पुस्तकावेले वाचो दानियलान मुळे रातीन दर्शनान जावे हे पळयतालो अंतरालावेली चारवी वारी व्हडल्या सुमदिरात आलोयताली त्या सोमदिरांतली चार व्हडली आनी जिन्सां भासांची जनवरां भायर सोदली पयले शिवा भाशेन दिसताले पूण ताका गिडाचे पाकोटे आसले हांव पळयताना ताचे पाकोटे काडले आनी ताका जमनी वेले वयर उबारले आनी मनशा भाशेन दोन पांयांनी उबें केले आनी त्या मनशाचें काळीज ताका मनशाचें काळीज दिलें उपरांत आनी एक दुसरे जनवर हांवें देखले ते वाशेल्या परी एक बूज वयर काडून उबें रावलोले ताच्या तोंडान दांतां मदें तीन बोरी आसल्यो ताका कोण म्हणटालो उठ आनी जाय तितलें मांस खा हाचे उपरांत हांवें नव्यान पळयले आनी बिबट्या वागा भाशेन आनी एक जनवर म्हाका दिसती पडलें ताका पाटीर सुकण्याचे चार पाकोटे आसले चार तोकल्यो आसल्यो आनी ताका अधिकार दिल्लो उपरांत रातच्या दर्शनांनी हांवें एक दिसणें हांवें पळयलें एक चवथें जनवर हांवें देखलें तें बेसूर वाणे आनी भिरांकूळ आनी एकदम बलिश्ट ताका व्हडले लोखंडाचे दांत आसले सगळें चाबून तें पिटो कोत्ताले आनी उरलेलें तें आपल्या पांयां पोंदाक माडयताले आदल्या जनवरा परस तें वेगळें आसले आनी ताका धा शिंगां आसलीं हांव ह्या शिंगांक पळयताना
तांचे मदले एक धाकटुले शिंग भायर सोदता तें हांवें देखलें. ताका जागो दिवन पयल्या तेकांक उमटून काडलीं आनी ह्या शिंगाक मनशा भाशेन दोळे आसले आनी वर बोडाय सांगपी एक तोंड. हांव अशें पळयता आसतनाच एका जाग्यार शिवसेना दवरली आनी एक जाणटो एका आसनार बसलो. ताचें न्हेसपा आवरण इमा परी धवे, ताचे तकलेचे केस कापसा सारके नितळ, ताचे शिवणसोन एक उज्याच्या आखत्या परी आनी ताची चाकां जळट्या उज्या परी. ताचे मुखायली एक उज्याची नोंद व्हांवताली. ओजारांचे ओजार ताचे सेवा करताले आनी 10 ओजार फावटी 10 ओजार ताचे मुखार आसले. तेन्ना एक न्याय सभा भरली आनी पुस्तकां उगडली. तें शिंग सांगताले त्यो बोडायो म्हज्या कानार सोदताल्यो आनी हांव पळयत आसतना त्या जनवराक मारलें आनी ताच्या कुडक्यान कुडके करून ताका उज्यान उडयलें. 11 जनवराची पदवी काण घेतली, पूण थोड्या नेमलेल्या काळाक तांकां एक वेळाक जियो दिले. हांव म्हज्या रातच्या दर्शनान तेळून पळयत रावलो आनी मनशाच्या पुता सारको कोण एकलो कुपांतल्यान येता तो हांवें पळयलो. तो काळा युगा आदल्या शिंग आयलो आनी ताका ताचे शिंग वेलो. ताका दिलो अधिकार, मोहिमा आनी रायपण आनी सगळ्या पोरसांचे, राष्ट्रांचे आनी भासांचे लोक ताचे सेवक जाले. ताची पदवी शासनाची पदवी आनी ते केन्ना सोंपची ना. ताचे राजवटकेचें केन्नाच निसंतन जावचें ना. देवाचें उतर ये साबाब, ताका महिमा दियात, मान दियात शासनाच्या शासनान. आनी एक फावट ताका महिमा दियात, मान दियात शासनाच्या शासनान. पर्वतानू आनी दोंगरानू सर्वेस्वराक वाकणात, पृथ्वी वयर वाडटात ती तुमी सगळीं सर्वेस्वराक वाकणात. साबाब, ताका महिमा दियात, मान दियात शासनाच्या शासनान. उदकाच्या जोडीनो सर्वेस्वराक वाकणात, समुद्रांनो आनी सोरिनो सर्वेस्वराक वाकणात. साबाब, ताका महिमा दियात, मान दियात शासनाच्या शासनान. हालेलुया, हालेलुया, सर्वेस्वराक सोई सोई हालेलुया. हालेलुया, हालेलुया, सर्वेस्वराक सोई सोई हालेलुया. गोट्रावातांनी तुमच्यो तोकल्यो, उकलून दोरात, उकलून दोरात. कित्याक तुमची सोडवून लागीं पावल्या सर्वेस्वराक सोई. हालेलुया, हालेलुया, सर्वेस्वराक सोई सोई हालेलुया. हालेलुया, हालेलुया, सर्वेस्वराक सोई सोई हालेलुया. सर्वेस्वर तुमचे सवे आसूं. लुका परमणे जेसू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. जेसून आपल्या शिसांक एक वपार सांगली, अंजिराच्या झाडाक आनी येरां सगळ्या झाडांक पळयात, तांकां कोंबऱ्यो फुट्टात तेन्ना गिंब लागीं पावलो म्हूण तुमकां कळून येता. तशेंच ह्यो सगळ्यो वस्तू घडलेल्यो तुमी पळयतच देवाचें राज लागीं पावलां म्हूण जाणू जाय. हांव तुमकां खरें सांगतां, हें सगळें घडल्या बगर ही संस्था दोतोरची ना. स्वर्ग आनी प्रितम सोरतली, पूण म्हजी उतरां सोदची ना. जेसू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. हें मोगाळ भाव भयणीनो, आयच्या पयल्या वाचपान जेसू सोर पदवीदार म्हूण ह्या उतरांनी कळोवन येता. ताका दिलो अधिकार, महिमा, रायपण,
सगळ्या पोलसांचे राष्ट्रांचे आणि भासांचे लोक ताचे सेवक जाले. ताची पदवी सासनाची पदवी ती केन्ना सोमची ना. आमी आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ताक सोड पदवेदारा सोमिया जेजू क्रिस्ताक विश्वासी रावूंक सदांच विश्वासी रावूंक देवाची कृपा मागोया. आयच्या शुभ वर्तमानान जेजू म्हणटा आमकां देवाचे राज लागीं पावला म्हूण जाणो जाया. आमी जेजू बराबर देवाच्या राज्यांत सदांच आसूं त्याच जेजूचो आदार आतां मागोया. आमेन. परमेश्वराक वरदान समेस्तांची भेटोंची सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचनारा उदारपणान उंड भेटयता. ऋतुमिंदिला मनशा वावरान केला तो जातलो जिविताचो उंड. सासना सासनां देवाक सोय सासना सासनां देवाक सोय. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचनारा उदारपणान दाक्षरो भेटयता. दाखवलें निला मनशा वावरान केला तो जातलो आत्मीक विवन. सासना सासनां देवाक सोय सासना सासनां देवाक सोय. म्हज्या बाब भणीनो म्हज्यान तुमचें बलिदान सर्पत वेदारा देवा बापाक मानता तो स्वेंसा म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आपले कोवीत सभेच्या देवाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. देवा आमच्या प्रितीच्या बापा तुज्या मनांत पेटोवंक पण मायलाय ती पवीत तेणी मोवाळा येन मानून घे. तांचे वटवीं आमीच तुज्या दोयाळ काळजाक मनशात. तुज्यो आज्ञा सदांच पाळूंक आमकां तुजे कृपेचें बळ दी. या आमी मागतां तुज्या पुता जेसूचे नावी. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासूया. सर्वेस्परा पवित बापा सर्वत वेदारा आनी सासनाच्या देवाक सत्काली आनी सर्वथाय आमी तुका दिन वासूंक फावो. ओकाय तो निधीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आमचे दिन वासनेची तुका कसलीच गरज ना. तरी तुका आमी दिन वाचतां जाल्यार हेंय तुजेंच आमकां आनी एक देणें. आमच्या दिन वासनेच्या प्रार्थनान तुजी वडवी बिलकूल चोडना. तरी असलें प्रार्थन करून क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं आमीच तुजे कृपेन वाडत वेतां. देखून स्वर्ग आनी संवसार आनी देवदूतांचो दरबार तुका मान भोवमान दिता. तांचे बराबर आमी तुजें किर्तन निरंतरी गायतां. पवीत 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 दरबारांचो सर्वेस पडतू स्वर्गांनी संसार बदल्या तुज्या वैभवान. उंचर्गी तुका सोय सोय सर्वेस पराचे नावी येता ताका सोय. उंचर्गी तुका सोय सोय बापा खरोस तूं पवीत. तूं सगळ्या पवीतपणाची सोड. तुज्या पवीत आत्म्यांक दारून येणे पवीत कर म्हण आमी मागता. जावं की आमकां आमच्या समिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेचे आदी
ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वासून तो म्हटलो, तो आपल्या शिश्यांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच पोरींच्या वंशातूच ताणें काळज घेतली, तुका नव्यान दीन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस घेयात आनी आंतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काळज. नव्या आनी सासनीक कोराराचें हें रगत पातकाचें बोक्सणें मेळच्या तुमचे पासत आनी समेस मनशा पासत तें वारोवतलें, हें म्हज्या उगडासा खोरात. भावार्थाचो घुट भर गोठुया, जेसू मेलो जेसू जीवन साला, जेसू नव्यान येतलो. बापा, जेसूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करतां, आनी अजिविताचो उंडो आनी ई सोदमणीची काळज तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दीन वाजतांव, आनी जेजूची कूड आनी रगत सेपतले आमा समेस्तान पवितात्म्या वरवीं एकठांय कोट म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पदा अखे पृथ्वीचेर विस्तार लोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर, आनी फ्रांसीस आमच्या येवन बापा, ऑस्वर्ल्ड आमच्या गवळी बापा, आनी सगळे याज्ञिकी वर्का बाराबोर्तिका प्रिती मोगान वाडोय. पुनर्जिवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणीचे काकूत कर, तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पोरसोलीत मुखामोल पळयोंक फावो कर. आमा समेस्तांची ही दया कर म्हूण आमी मागतांव. आंकवार मारिये देवाचे माये सांगाती, भाग्यवन चुसे तिच्या पोती सांगाता, भाग्यवन धरून दिता आनी सत्काली तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बाराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर, जेसू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेसू वरवीं, त्याच जेसू सांगाता, त्याच जेसू थांय पवित्रात्म्याच्या एकपणान सर्पोत वेदार बापा, सर वंडोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासनान. आमच्या सोरमंडाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन दीर घेवन म्हणया, आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी सरकार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपट्टो गिरा साज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता, तशें आमची पातकां बगस, आनी आमकां ताळेन पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोरमंडाराक जेसू क्रिस्ताच्या येण्यांक आमी बोरमांशान उतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर वाकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटची पदवी आनी महिमा तुजी सासनाच्या सासनान. सोमया जेसू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोनदोतांक म्हणे तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय, पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर तिश्कार, आनी तुजे खुशे परमणें तिका शांती दी, आनी तूच तिका एकवटान सांबाळ. जो जेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासना. सोमयाची शांती सदांकाळ तुमचे सभे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. आमच्या सोमयाचे सुख्रिस्ताचे कुडी आनी रक्ताचे मिसळ नेवरवीं आमकां ती सेवतल्यांक सासनाचें जिवीत मेळूं.
सम्या जेसु क्रिस्ता तुझी कूड आनी रोगोत आमी सेवूंक वेता ती आमचे सोडटी आनी खास हाडिना जावं पूण तुजे काकुतीन आमच्या अत्म्यांक तशेंच कुडीक भलायकी आनी ओकोत दिवं ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळयेचे जेवणां आपयल्यान ती सुभागी सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका पावना पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली मोगाळ जेसू तूं सांतिस्म साक्रामेंतान हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानतां सगळ्या वस्तूं परस हांव तुजो मोग करतां तुका म्हजे सभेन घेवंक हांव आश येता म्हज्या काळजान आनी आत्म्यान येवंक हांव तुका विनंती करतां तूं म्हज्या काळजान आसाय म्हूण हांव तुका वेंगेंत येवकार दिता तूं सदांच म्हजे बराबर एकवटन राव तुजे सोडशिलो पयसांक केदींच निर्मिनाका सोम्या जेसू ये तूं ये म्हज्या काळजान रावंक ये तुजो मोग सगळे रचनीकांक सगळ्या जाग्यार पावयताय संवसाराच्या वेगवेगळ्या भागांत कोरोना व्हायरसाचे पिडेन पडलेल्या खातीर आमचें मागणें तूं दोयनाय ही पिडा पसरल्या ती थांबोवंक आमी तुजे मुखार येवन मागणें करता हे पिडेंत आसलेली बरी जावं आनी तांच्या फॅमिली खातीर मागणें करता हे पिडेंत आसलेल्यांचो सांबाळ करता तांकां अत्मीक कोटाय पावो जावंक आमी मागता हे प्रार्थना आमी करता क्रिस्तांवच्या सोम्या वरवीं प्रार्थुया सटपूत वेदात देवा आमच्या दोयाळ बापा जेजूच्या कुडी रक्ताच्या संस्कारान पांटो दिवन तुवें आमकां संतोशान भरल्याय तुज्या मोगाचे वेंगींतलीं आनी आमच्या भाव भयणीच्या एकवटांतलीं वेगळीं सोरूंक खोदींच आमकां निर्मू नाका वो उपकार आमी मागता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं सर्वेस पर तुमचे सवे आसूं सटपूत वेदात देव बाप पूत आनी पवित्रात्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा ये आत्म्या बापाच्या ये आत्म्या जेसूच्या ये आत्म्या मोगाच्या ये आत्म्या मोगाच्या बापाच्या
आमचीं भुर्गीं आमकां कोर, जेसूचे गोवाय आमकां कोर, मोगाचीं भावभयण आमकां कोर, मोगाचीं भावभयण आमकां कोर, ये आत्म्या बापाच्या, ये आत्म्या जेसूच्या, ये आत्म्या मोगाच्या, ये आत्म्या मोगाच्या। मगर बाब भो देवान बरी सांस आनी बरी रातियों आनी हमें भरपूर वेसाँ तो आमेन।